नमस्कार. गोवा टुडे तुष्मा बरोबरचो येवकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. आमदारांचे पक्षांतरान मतदार दुखवला खरो, फुडे घडचे ना. लायक प्रामाणिक उमेदवारांक तिकेटी 40 सीटांचेर तयारी. सध्या युतीचो विचार ना. चिदंबरम गोंयांत. डिमॉनिटायझेशन, सदोष जीएसटी, महामारीत सरकाराचे पैसे सुटले ना. मालमत्ता मुद्रीकरण, सरकाराची एकारेक पिशेपणा, अर्थव्यवस्थेची धडगत ना. चिदंबरमाची टीका. बाणावले आप आणि चर्चिल कॅम्पाचे एज्युकेशन डिबेटीचे बॅनरावेल्यान वाचले. हात घालो म्हणून दोनूय कॅम्पाच्यो पुलीस कंप्लेनी. डिबेट उल्लेख कडेक, आरोप प्रत्यारोप सुरू. अफगाणिस्तानात अडकल्ल्या हाडपाचे मोहिमेत तालिबानाचे सहकार्य ना. विदेश व्यवहार मंत्री म्हणटा शक्य तितले यत्न. 31 ऑगस्ट डेडलाईन तेकली मोहिमेक नेट. गोंयांत मायनिंग बंद वडोवपी दिगंबर पुती गांवकारान आपल्याक मायनिंग डिपेंडंटाचे प्रस्न शिकोवपाची गरज ना. 3 म्हयन्या भितर मायनिंग सुरू, मुख्यमंत्र्याची जाप. आणि बाबुशाचो खास वावुरपी पणजेचो आदलो महापौर उदय मडकयकार चल्लो काँग्रेसीत. बाबुशाचेर रागार फुगार. चिदंबरमा कडेन गाठ भेट. उदयाची पणजे कॉन्टेस्टाची तयारी. गोंयकारांक निराश करचे ना. 40 मतदारसंघांनी वेंचणुकेक काँग्रेस तयार. युतीचो सध्या विचार ना. काँग्रेस वेंचणूक स्ट्रॅटेजी पी चिदंबरम उलयला. आमदारांनी उडयो मारल्यो म्हणून लोक बेजार खरे, पण सरकाराचेर चड बेजार. हे फावट गोंयाक प्रामाणीक लायक उमेदवार दितले. 2 दीस आमदार पदाधिकारी फुडाऱ्यांकडेन गाठी भेटी उपरांत चिदंबरम गोयचे मिडिया कडेन उलयलो. Does Congress keep its options open? The options will open sometime or other. When the options open, it's open. Second thing about alliance. Again, that is not the mandate now. Those are matters which will be discussed if necessary at the appropriate time. But at the moment, it is to get the party battle ready in all the 40 constituencies. At the moment, our task is to get 40 candidates battle ready for elections. That's the mandate given to us. We will fulfill that mandate. See, a disappointed voter, yes, when our Congress candidate crosses over, he's disappointed. But in the last 4.5 years, he's even more disappointed with the performance of the present government. He's even more disillusioned by the failure of the present government. So that voter is our natural voter this time. And we have to only assure him, as I'm assuring now, I assured a few minutes earlier, I'm assuring now, that we will present a set of candidates who are loyal, who are faithful to the ideology of the party and the policies of the party, and who will serve the best interests of the people of Goa. At this juncture, how many seats do you expect to win? 40? All 40? Yeah. And they're no more than 40, no? No, they are welcome to meet me. Anyone is welcome to meet me. I'm sure they have met with other Congress leaders, including my colleague Dinesh Kundu Rao. If anyone wants to meet me, they're most welcome to meet me. I love meeting people. In 40 constituencies, we'll have 40 commanders leading the battle. पहिले डिमॉनिटायझेशन, उपरांत सदोष जीएसटी. महामारीत सरकाराच्या हातान गरिबांक पैसे सुटले ना. सरकार एकारेक पिशेपणा करीत सुटला म्हणून आदलो अर्थमंत्री पी चिदंबरमाची टीका. देशाची अर्थव्यवस्था सुधारता तरी ती चालू अर्थीक वर्सा न्ही. एका वेळ फुडले अर्थीक वर्सा कोविड पूर्व पावण्यार पावयता. मात केंद्रान आनीक पिशेपणा करूंक उपकारना म्हणून थोमणो. India's economy is at its lowest ebb. Please remember that last year we ended with negative growth. The GDP in constant prices declined sharply.
although the government talks about a V-shaped recovery, there is no recovery, forget whether it's V-shaped or any other shape. And the GDP at the end of this year will not go back to the pre-pandemic level of 2019-20. 2020-21 was a decline from 2019-20. 2021-22 will show an apparent increase over the last year's GDP, but it will not go back to the pre-pandemic level. It's only when our GDP goes back to the pre-pandemic level, you can call it a recovery. I hope I'm making myself clear. If you slide so much and say 10 steps, and you climb 3 steps, you are not at the pre-pandemic level. You have to climb back 10 steps. That is not going to happen in 21-22. It may happen in 22-23. But then everything is dependent upon how many foolish decisions this government will take. Demonetization was a foolish decision. The flawed GST was a foolish decision. The refusal to give cash doles to the poorest 20 or 25% of India during the pandemic was the most foolish decision that has been taken. Refusal to increase public expenditure in a year of pandemic was a very foolish decision. And day before yesterday, they've announced another foolish decision, namely that India's assets will be monetized. It's another euphemism for given away. Will be monetized for what? For 1.5 lakh crore a year. Therefore, the recovery in 21-22 will not take us back to the pre-pandemic level. The recovery in 22-23 may take us back to the pre-pandemic level, provided this government does not take any more foolish decisions. वेन्झे आणि चर्चिलाचे एज्युकेशन डिबेटीचे बॅनरावेल्यान आप आणि बाणावलेचो आमदार चर्चिलाचो मोठो वाद. बुधवारा राती आपाचे कार्यकर्ते बॅनर लायतना थंय चर्चिलाचो पूत आणि पुतण्यो पावलो. दोगांय मदीं वाद आंगार हात घालो म्हणून वॉरेन आणि सावियो चर्चिलाची पोलीस कंप्लेन. फाटोफाट आपाची काउंटर कंप्लेन. एज्युकेशन डिबेट उरले कुशीक, भलतेच आरोप सुरू. आपाचे वेंजीन चर्चिलाक एज्युकेशनाचेर डिबेटीक चॅलेंज दिल्या उपरांत बुधवारा राती चर्चिल आनी वेंजीचे डिबेटीचे बॅनर बाणावले लागपाक लागले. चर्चिलाच्या पुताचे नजरेक बॅनर पडले आनी थंय दोगांचेय वाजले. प्रकरण पुलिसां मेरेन पावले. आप म्हणटा आमी बॅनर लायला, कितें चुकलां आसत जाल्यार विरोध करतल्यांनी कायद्यान जाप दिवपाची. केस्तांवां कित्याक? वॉरन थिंगाच वॉरन येवन आमकां अटॅक करपाक लागलो. पयलीं आल्बना अटॅक केलो, तेजे फाटल्यान म्हाका अटॅक केलो. मुगे अशें हिंग मातशें लागोलां आनी होय हात दुखोता. See, the banners have been put regarding the debate. There is a debate that has been put out, a request has been put out regarding the education policy, the education system in Benawlin. And that lagun debate lagun the banner gaile. That debate is happening. To have a debate with Churchill. Yeah, that is what has been put out. We have put out. We want to have a debate with him. We have requested for a debate in open public. Elections that is happening now. So banner, anybody can put up a banner. When we went to the next spot to put, Savio and Warren, both of them, they came, they blocked us and immediately assaulted Alban and Neri. I was behind them. So as I was behind them, Savio saw me and he pulled my phone from my hand, and but he did not touch me, but they assaulted them. तुमचे समज मुद्दो असा that it is wrong to put banners, okay, or if you have not taken permissions to put the banners, कायदो तुम्ही हातीन घेनाका. चर्चिलाचो पुतण्यो आनी पूत म्हणटात तांणी कोणाक हात पुसून लायिल्लो ना. See, we were following them. They put at 2 places, they put a banner. At the 3rd place when they put, we stopped them and we asked them, why you are doing this? Do you all have permission? We were shocked to see the banner didn't have an AAP symbol, but the AAP ZP member along with their main workers were putting this banner. They didn't take permission of our local MLA, of our leader. I went to stop this to have with what would happen. They confronted me, they attacked me. You can see this. So me and my brother were going. We saw these guys putting banners
of my dad with Venzi. And I knew they didn't have permission. So we asked them, we confronted them saying, Baba, you all have permission? They said no. So I said, you all remove it. Come. And meantime, before the police coming, I don't know what happened. Maybe they were trying to escape or what it was. I really don't know. And in meantime, they now, Venzi is saying we assaulted the 3 boys. आपलो फोटो आपाचे बॅनरार लावून कोणे परमिशन दिले काय म्हणून चर्चिल तापलो. तुम्ही पंचायतावर परमिशन गेला, तुम्ही पुलिसांका परमिशन गेला, तुम्ही मुखार परमिशन गेला, कित्याक मुगेल फोटो तुगेल पार्टी बॅनराचेर मारपाक तुका अधिकार ना. आनी अधिकार आसा जाल्यार म्हाका सगळ्यांक कोणें सांगचें. मुगे बॅनर मुगे फोटो तुगे पार्टी बॅनराचेर कित्याक कारण नाही. इलेक्शनाक लोकांक भिवून इलेक्शन करपाक सोदता. वेंजी बरोबर डिबेट करूंक तो कोण काय म्हणून चर्चिलाचो प्रश्न. हांव जेन्ना एक कोण मनीस तरी समज कितें कारण तेका डिबेट कितें तें डिबेट म्हणजे मिनींग कितें कित्याक तो कितें केला कोण तो कोण एक पांच मेलेक जाल्यार केन्ना की एक समज तूं म्हाका सांग म्हज्यान कोण मेंटल मनशाक डिबेट करपाक जाता. आप म्हणटा हरकत आशिल्ली जाल्यार कायद्यान जाप दिवपाची, भुरग्यांचेर हात कित्याक घालो. When we went to the police station, even the police was so rude with us, treated us as if we were the criminals. Okay, it shows what kind of a government is this. राती कळे काली हे गाड गेलेले आणि रस्त्याचे रॉंग सायडी आमकां बायकाचे आसतना आडायले. सो आमी ते भायर येयले आनी आमकां अटॅक करूं लागले. सो आमी काय केलो, हांवें जायतो डिफेन्स केलो, पूण कायदो हांवें हाती घेवंक ना. पूण कायदो तेम गेलो. पूण हेजे रिकॉर्डार तेम कायदो हाती घेवपाक जाता. म्हाकाय तेमी गाडयेर घालून म्हजी गमटेक धरल्या. ओके, सो हांव म्हजे सगळे बाणावकारांक, कुलेकारांक आनी सगळे गांवचे उलो मारता. हें झूज आज स्टार्ट जावंक ना. आमी जेन्ना 2016 हें झूज स्टार्ट केल्लें, पॉलिटिकल झूज, इट्स नॉट अ वायलंट फायट. सो म्हाका दिसता सगळ्यांनी हात जोडून आम आदमी पार्टी फुडें घालून आख्खे आमचो गोंयचो एड्युकेशन आनी इलेक्ट्रिसिटी पूण सगळे संदर्भ चेंज करूया. I am not scared to lose one son because I want to tell the youth, let's all wake up. This is the time when all the youth should get up and come forward, because if we stand together and we can throw this gunda out and throw all the gundagiri and all this mafia people out and work for Goa and Benaulim and save our place. तुक जरी तर दिसता परमिशन हुंय घेवपा जाय आसलें आनी तें गेलें ना, कितें करूं जाय आसलें? भुरग्यांक आंगार हात घालपा जावो, गुंडागिरी करपा जाय, करूं जाय आसलें तें कोराय मरे. तूं आतां भुरग्यांक आंगार हात घालून कितें करूं सोदता? तूं भिवपा सोदिता. हिंग प्रॉब्लम इज बॅनरा प्रॉब्लम कांयच ना. हिंग प्रॉब्लम भिवपाचो. कित्याक तुका जर तर इश्यू आहलो फोटो घालपाक, तुका जर इश्यू आहलो परमिशनाचो, जाल्यार तो इश्यू रेलिव्हंट ऑथॉरिटी बरी वचून तुज्यान सॉल्व करूंक जातालो. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. अफगाणिस्तानात अडकल्ल्यांक हाडपाचे मोहिमेत तालिबानाचे सहकार्य ना. दोहा समजिकाय मोडल्या. भारत शक्य ते यत्न करता. विदेश मंत्री जयशंकरान सांगला. विरोधी पक्षांक ताणे मिशनाची माहिती दिली. 31 ऑगस्ट डेडलाईन तेंकता. स्थलांतरात नेट 800 वयर नागरिकांक हाडल्यात. अमेरिका, UK, ऑस्ट्रेलिया, डेन्मार्काची नागरिकांक काबूल विमानतळार आतंकवादी हल्ल्याची खर शिटकावणी. मायनिंग डिपेंडंटाचे प्रश्न आपल्याक पुती गांवकारांक शिकोवपाची गरज ना. हांव मायनिंग वाठारांतलो. ते प्रश्न कशे सोडोवपाचे ते हांव जाणा. मुख्यमंत्र्याची मयेच्या सभेत जाप. मायनिंग खंय दिगंबर कामतीन बंद उडयला. 3 म्हयन्या भितर खंय मायनिंग एक्टिविटी सुरू जाता. सरकार 4 वर्सां जाली लोकांक मायनिंगाचे नांवान फक्त फटयता म्हणून पुती टिका केल्ली. आमदार उलयता आसतना ते सांगले की मायनिंगेची समस्या आमच्या शेगांव वाठारांनी आसा आनी मोठी समस्या आसा. कारण मायनिंग वेवसाय, कारण हांव तुमकां सगळ्यांक खबर आसा त्याच मायनिंग वाठारांत पावता. त्यो तुमच्यो समस्या आसा त्योच म्हाज्यो समस्या आसा. आनी मायनिंगच्यो समस्याय पळयल्या, मायनिंगचे फायदेय पळयल्या आनी बंद जाता उपरांत ते कितें जाता हेंय हांवें पळयलां. एक गजाल हांव निश्चित सांगता, पयल्या दिसाक सिन्सियरली मायनिंग चालू जावचें हाज्या खातीर हांवें प्रयत्न केला. ज्यांच्यानी मायनिंग बंद उडोवपा खातीर वेगवेगळे टीसी घातल्यो ताचेर खूब केन्ना उलोवंक ना. आनी आतां तो पुती गांवकार म्हाज्या आरोप करता, अरे जो पळयलो तो म्हाका गांवकार असो हांव उलयना. अरे तेंची मुळात तो सांगता ताका सांगपाची गरज आसा. तुजें पोट कितें भरता तें सांग म्हणून. आनी तो म्हाजेर कितें आरोप करतलो? मायनिंगेच्या भावाक हांव वळखता. मायनिंगेच्या लोकांच्या समस्या पुराय हांव जाणा. म्हाका पुती गांवकारांक सांगपाची गरज आसा मायनिंग कितें करचें. अरे हो कशें सांगतलो? अरे डिजिटल केस कितें आसा आनी कशी सोडोवपाची हांव जाणा. ताच्या खातीर तुजेर कितें जातलो किंवा
किंवा सुप्रीम कोर्टाचो निर्णय आसतलो फक्त काही सुप्रीम कोर्टाच्या निर्णया खातीर आमी फाटीं उरतले पण हांव एक गजाल निश्चितच सांगता की हांवें जेन्ना म्हणटा मायनींग एक्टिविटी हांव चालू करतलो आनी निश्चितच सांगता की मायनींग जर बंद उरलेलें आसा तर हांव परत रिपीट करता हांव दिगंबर बाबा राज्याची मायनींग बंद उरयला 2007 ते 12 जर मायनींग निदा रिलीव जाल्ली आसा तर आज मायनींग बंद जावचें नासलें ही मुळात समस्या जी आसा ती दिगंबर बाबतींत केल्या ओपुती दिगंबर बाबतींत उलयना मेळ्ळेलें आसा म्हणून हांवें सांगलें की मायनींग एक्टिविटी जी आसा ही पुराय फुडल्या 3 म्हयन्या भितर रेग्युलर मायनींग एक्टिविटी सुरू जातली आनी निश्चितच रित्या इन फ्युचर मायनींग रिजिस्ट्री स्टार्ट जातली. सगळ्यांकूच सरकारी नोकऱ्यो मेळप शकना. सरकारान सुरू केल्ल्या मॉडल करियर सेंटराची सायट व्हिजीट करची. एक भाव आत्ता उलयलो म्हाका स्किमी आमच्या कडेन पावत ना हय पंचाची जबाबदारी आसा पण तुजी जबाबदारी आसा. हांव जेन्ना म्हणटा तूं म्हणटा तेन्ना स्किमी आमच्या कडेन पावना. कितल्या जाणांनी नो युअर स्कीम हे सायटीचेर वचून पळयले ते म्हाका सांगताय सांगता हांव जे प्रत्येक काम करता ते मना पासून करता हांव काळजांतल्यान करता आनी जे प्रत्येका कडेन पावचे करता म्हाका दिसता की प्रत्येकाचें काम जावचें तेणी नोकरेचो विशय काडटा. हय म्हाजी इच्छा आसा गांवांतलो जो तरणाटो बेकार आसा ताका नोकरी मेळपाक ही म्हाजी इच्छा आसा पण 100% लोकांक गव्हर्मेंट नोकरी दिवंक शकना. इट इज नॉट पॉसिबल. पूण तो देव येवन मुख्यमंत्री जालो जाल्यारूय शक्य जावचें ना. म्हाजें म्हणणें आसा पण तो इलिजिबल आसा ताका नोकरीची गरज आसा ताका नोकरी मेळची आनी म्हणून जर गव्हर्मेंट आसतली नाल्यार प्रायवेट आसतली नाल्यार सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आसतलो गव्हर्मेंटान मॉडल करियर सेंटर सुरू केले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. बाबुशाचो खास ताचे खाण्याक खानो लावन ताचे खातीर वावुरपी पणजेचो आदलो महापौर नगरसेवक उदय मडकयकार काँग्रेसीत चल्लो. पी चिदंबरमाची ताणे गाठभेट घेतली. बाबुशाक आता आमची गरज ना. ताचे विरोधक आता ताचेच बरोबर. आमकां वालोर ना. आपूण पयलींच्यान काँग्रेसमॅन आता काँग्रेसीत वता. तिकेट दिल्यार पणजे कॉन्टेस्ट म्हूण उदय उलयलो. अशें डिसिजन घेतला की काँग्रेस पार्टीन जॉयन जावपाचें. एक्चुअली काँग्रेसमॅनूच 1984 पासून हांव JB गोंसाल्वीस पयलो आमदार जाल्लो तेन्ना एक्टिवली त्या बरोबर आशिल्लो आनी कितकींच वर्सां मागीर जुवारकारा बरोबर काँग्रेसीन आनी जवळ जवळ एक इलेक्शन सोडलें जाल्यार 19 वर्सां हांव बाबुशा बरोबर आशिल्लो. पूण आतां हें चल्लां तें पळयत जाल्यार अशें दिसता की आमी काँग्रेसी खातीर काम करपाचो टायम आयला. आनी तालिगांव जी काँग्रेस पार्टी सगळे डिसिजन घेवन थोड्याच दिसांनी आमी ऑफिशियली जॉयन जातले. तिकेटीचो प्रश्न मागीर तिकेटीचो प्रश्न तेन्ना आमी जॉयन जाता पार्टी स्ट्रेंथन करपाक. तिकेट मेळ्यार पणजेत उबो रावंक तयार. तुका इंट्रस्ट आसा पणजेन बसपाक आसा अगेन्स्ट बाबूश कोण आसा ते म्हाका खबर ना पूण म्हाका इंट्रस्ट आसा. अगेन्स्ट कोण आसतलो हांव कसो सांगू तुका खबर. बाबुशाक आता आमची गरज ना. ताका पयलीं विरोध करपी आता ताचे खास कशे वावुरतात. पण म्हाका दिसलें की आतां बाबुशाक आमची गरज ना कित्याक आतां ताका नवे फेसीस ताका मेळ्ळा. जे कोण तेज्या बरोबर काम करताले जे इलेक्शनाक तेज्या बरोबर खांद्याक खांद लावून वावुरलेले ते लोक आज खंय दिश्टी पडना तेज्या बरोबर. आनी जे नवे कोण आसा जे तेज्या अगेन्स्ट वावुरले जे आमी पयला लास्ट इलेक्शनाक कशे आमी बुथार आमी त्या लोकां कडेन झगडले हेज्या खातीर ते लोक आज तेज्या खांद्याक खांद मारून ते आसा. आनी आमी आज आमकां भायर उडयले आमकां ते रिस्पेक्टूच ना असो जाला. तांकां सामको हाय रिस्पेक्ट मेळ्ळा आनी आमी जे कोण खांद्याक इतकी वर्सां तेज्या बरोबर जवळ जवळ म्हाका दिसता 19 वर्सां आमी तेज्या बरोबर आसा बऱ्या वायट टायमाक आसा. आतां ताका दिसलें आसतलें की आमची गरज ना हे नवे ताका लोक मेळ्ळा तेन्ना ऑल द बेस्ट फॉर हिम. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार. मुरगांव बीजेपीचे शक्ती प्रदर्शन. प्रदेश अध्यक्ष तानावडेची भोवणी मोठ्या दबाज्यान जाली. सड्यार बीजेपीचो जल्लोष. ढोल ताशान तानावडेक येवकार. हजारांनी कार्यकर्ते हाजीर. तानावडे म्हणटा मुरगांवांत बीजेपीचे संघटन एकदम बरें आसा. मुरगांवां बीजेपीच्या वेगवेगळ्या संघटना बरोबर बसका. देवळांनी विजीट. आमचे वेगवेगळे मोर्चा जे आसात 7 मोर्चा आसात ह्या मतदारसंघा भितर ऑर्गनायझेशनचे
100% काम पूर्ण केल्लें आसा. हांगाल्ल्यो सगळ्यो बुथाच्यो समिती पूर्ण केल्ल्यो आसा 100%. ह्या मतदारसंघा भितर सगळ्यो मोर्चा आमचे कंप्लीट केल्ले आसा. मोर्चाचे अध्यक्ष आनी इतर बाकीचे पदाधिकारी. ह्या मतदारसंघा भितर आमचे शक्ती केंद्र प्रमुख पूर्ण जाल्ले आसा. संपूर्ण मतदारसंघाची समिती जी आसा ही व्हेरीफाय जावन ती पूर्ण जाल्ली आसा आनी संघटनेच्या हातूंतल्यान 100% वेवस्थीतपणे सगळे डिटेल जी आसा ही तांच्यांनी पार्टीक सुपूर्दय केल्ली आसा. 15 ऑगस्टाक सेंट जाशीन जुंव्यार नौदळान तिरंगा उबोवपा वयल्यान जाल्ले प्रकरणा वयल्यान तानावड्यान जुजे फिलिपाक उजरायलो. एखाद्याक जर ह्या देशान रावपी जेणे आमदार आनी मंत्री म्हणून जर एखाद्यान जर काम केल्लें आसा जाल्यार त्या मंत्र्याक जर हांगाल्ल्या भारत देशाचो आमचो फ्लॅग जो आसा त्या फ्लॅगाची जर किंमत नासत जाल्यार ताका कितें उलोवपाचें. म्हजो मुद्दो तोच आसलो की एखाद्याक राजकारण करपाक कांय हरकत ना, पूर्ण राजकारण करचें, पण तें करता आसतना एखाद्या आमचो भारत देशाचो जो ध्वज आसा त्या ध्वजाच्या संदर्भात जर एखादें राजकारण स्वताच्या स्वार्थाक करप जाल्यार तें चुकीचें आसा. इतलेंच म्हाका म्हणपाचें आशिल्लें. बायना ब्लू फ्लॅग सर्टिफिकेशनाचो मिलिंदान खंय सारको अभ्यास केल्लो ना तो खंय ह्या प्रकरणात ना. म्हाका एक्चुअली ते ब्लू फ्लॅग म्हणजे कितें तें क्लियरली हांवें अजून अंडरस्टँड जावना. सो म्हाज्या मतदारसंघा खातीर कितें जर जाय पडलें जाल्यार तें पयलीं हांव अंडरस्टँड जाता. आमच्या अध्यक्षांक आमी टिमीक घेता आनी बसता, डिस्कस करता आनी मागीर ते कितल्या पर्यंत लोकांक बेनिफीट जातले तेचो ते चिंतता आनी काम करता. अशें आतां पर्यंत केल्लें प्रोजेक्ट आहा. ब्लू फ्लॅगा बद्दल म्हाका विचारची खबर आहा पण तेतून लक्ष हांवें घालूंक ना. इम्पॉर्टंट गोश्ट तितून ती कितें आहा, इलेक्शनाक जर 5 म्हयने आहा न्ही जाल्यार आमी चिंतता ते कार्यक्रम म्हणजे आमी चिंतता ते डेव्हलपमेंट ह्या 5 म्हयन्यान येवंक शकना खंयच्याच मतदारसंघा खातीर. ताका प्रोसेस आसता. ते 4-5 म्हयन्यान जायना. आतां कालूसान खंयच्या उद्देशान केला आनी ताका हांगा बायणार जर करपाची आनी 5 म्हयन्यान करता जाल्यार तें वेलकम. तेणी करून घेवचें, पार्टी कडेन उलोवचें आनी तेणी कोण तो लिडर आहा दुसरो ऑपोजिशन ताका तेणी आन्सर करचें. हांव कितें करपाक. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक. जीएमसी डेंटल कॉलेजीत ओबीसींक सारकें आरक्षण मेळना म्हूण गोंय प्रदेश अखिल भारतीय ओबीसी महासभेचो दावो. 180 सिटांतले वेगवेगळे आरक्षण काडून उरिल्ल्या 135तले 27% आरक्षण ओबीसीक दितात. 180 सिटांचेर आरक्षण कित्याक ना काय म्हूण प्रस्न. महासभेन वेबसायट लॉन्च केल्या. ताचेर ओबीसी स्किमी बरोबर बाकीची माहिती आसतली. प्रश्न जे आसले जे मार्गाक लागूंक नासले ते गेले 20-25 वर्सां तशेंच अनटच आसा. जी ओबीसी म्हणून जी सगळ्यांक खबर आसा जी संघटना पयली गजाल 27% ओबीसी जागे मेळटा महाविद्यालय आनी डेंटलान. हो सगळे वन पेपर आसा अजुनूय. पूण हांव खेदान तुमकां सांगूंक शकता की हे महाविद्यालय आनी दंत विद्यालय जे आसा फक्त आमकां 20.55% जागे फक्त मेळटा. हे तुमी कशें काय म्हणपाक ते जरी 27% म्हणटा पण मेडिकलाचे जागे आसा ते 180 सीट आसा आनी ते 180 सीटाचेर जर आमी वर्कआउट जर करी 27% ते जवळ जवळ आमच्या मेडिकलाचे आमकां 47 जागे मेळोंक जाय. 180चे सादी गजाल कॅल्क्युलेशन 27% म्हणजे आमचे जवळ जवळ 49 जागे जाता. पण आमकां मेळटा कितके फक्त 37 जागे मेळटा. म्हणजे फरक हो 12 जाग्याचो आसा. हो तुमी 12 जाल्यार कशें तर जे कोण हे वयर आसा जे हे निवड आनी जे काम करता पळय ते पयलीं कितें करता जे 180 जागे आसा 180चे 15% ऑल इंडिया कोटा म्हणून काडटा. तितूनचे ते 27 ऑल इंडिया कोटा काडटा. मागीर परत EWS हे काडटाना 180चेच काडटा. तितून परत 18 जागे ते वजा करता. हे सगळं करतना पर्सेंटेज जायत ना ते 180चेर काडटा आनी 180 वजा 27 आनी हे म्हणून जे 45 जागे वजा करून 135 जागे जे उरता ते 135 जाग्याचेर आमकां 27% मेळटा. हेच फावटींनी तर 20 वर्सां जे आसा हे आमकां हेजेर प्रत्येक वर्सा हे पद्दतीन आमकां दिता. आमचो प्रश्न एकूच जर EWS पुरू केल्या EWSाक जर फक्त 180चेर 10% मेळटा तर ओबीसी सुरवात पासून आसा ओबीसीक सगळ्यांचे मायनस करून ओबीसीक कित्याक सगळी माहिती मेळटली. कोणाक जर कसली म्हायती जाय जाल्यार एका बटनाचेर सगळी म्हायती म्हणजे सांगपाक अभिमान दिसता की जे सरकारान जमलां आज पर्यंत ते आमच्या ओबीसी महासभेन जमता तशें करून हाजे फुडें आमचें काम चालू केलें. म्हणजे लॉन्चिंग जाल्लें आसा सगळी म्हायती सगळ्यो वेगवेगळ्यो योजन्यो सगळ्यो स्किम्स ज्यो आसात त्यो अपडेट्स
ह्या वेबसायटीचेर मेळटा. ओबीसी महासभा goa.com हाजेर ही वेबसायट जर तुम्ही क्लिक केली ऑनलायन जाल्यार हाजेर तुमकां ही सगळ्यो वेबसायट एक्सेस करपाक मेळटली. आता कमर्शियल ब्रेक, रोखडेच मिळूया. Narayana, one of the biggest educational conglomerate of Asia, now in Goa. Admissions open for foundations, JEE and NEET, and also for school integrated program with GVM Ponda. For more details, contact us. ऑनलाईन क्लासी सध्या नाकाशेवट झाल्यात. बाणावलेचे आसरा NGOचे 51 भुरग्यांची तीच परिस्थिती. या भुरग्यांकडे मोबाईल ना, थोडे मोबाईल आसात ताचेर क्लासी भागयतात. रेंज सारखी आसना. आसरा या भुरग्यांचे जेवण खाण रावपाची व्यवस्था पळयता, तांकां मोबाईल दिवपाची तांक ना. सरकारान खंय या भुरग्यांक कितें तरी स्कीम काडची. आता चोवपाक गेल्यार फर्स्ट प्रॉब्लम आसा ते नेटवर्काची. सेकंडली आता ऑनलाईन केला ते भुरगे ऑनलाईन कितें घेताय क्लास अटेंड करताय, पण सेकंडली कितें दुसरे स्ट्रीमा वयता. लायक फॉर एक्झाम्पल सोशल मिडिया, इंस्टाग्राम, फेसबुक. आता येयला ते हालीं कितें पबजी तेजेर खेळटाय. तांकां स्टडी सारकी जायना. आता ऑफलायन कितें जाल्लें, टिचरी मुखार आहले न्ही, 50 बोर जातालें एक्सप्लेनेशन बी बोर बी ग्रॅन भाशा आसताली टिचरी गेले की होमवर्क केला जाल्यार हे जाता ते जाता. आता कितें जाल्यार सामकें जालें ऑनलायन जाल्ले भुरगे सगळे गेले. I think the main reason is the range problem, the connectivity. So I think the government has to work in it for the connectivity and they have to introduce some schemes. The major issue is about connectivity. Like some of my friends couldn't connect because of the network problem. Don't have proper range. And also we can't understand that much how we used to understand in the offline classes. So जो NGO आसा तेचं नाव आसरा. तितून 48 भुरगे रावता. तेंचे खावप जेवप रावप स्कुला वचप सगळे आमी करता. पूण सध्या आता कितें जाला, एक देड वर्स जालें आमचे काय म्हणजे स्कूल ना सारखे, कनेक्टिविटी सारखे ना. पूण आता सध्या ऑनलायन क्लासीस चालू आहा. पूण ऑनलायन क्लासीस 48 भुरगे तुमकां खबर आसतलें कितले मोबायल लागता ते. पूण तितले आमचे कडेन तितले हे ना, पयशे ना. तांकां मोबायल, एक मोबायल एंड्रॉइड मोबायल हाडपाक गेले जाल्यार 12,000 पडटा. तुम्ही चिंता कितल्या भुरगे आमी दिवपाक शकता. तशेंच आमकां त्रास पडटा. एक भुरगो शेअर करपाक शकना. त्या टायमार कितें जाता, आमकां हे जाता, अरे हेका दिवपाक आशिल्लें तेका दिवपाक आशिल्लें. तांगेले पेरंट्स सामके गरीब. पेरंट म्हणजे कोणाचे पेरंट्स आहा, कोणाचे ना, कोणाचो आवय ना, कोणाचो बापूय ना. पूण तांगेले कित्याक, पूण तांकां आमी प्रेशरायज करपाक शकना. नेटवर्क कनेक्टिविटी सारकें करपाक जाय. आनी BSNL कंपनीचे आमचे एक केबल फॅब्रिक केबल आशिल्ले ते ग्राउंड लेवलाचेर आशिल्ले. ते ऑलरेडी सगळे हितून ग्राउंड लेवलचे काम चालले पूण ते केन्ना यूज करतले खबर ना. तर माझे मागणे गव्हर्नमेंटा कडेन आहा की तुमी सगळ्यांक हेजेर लक्ष दिवचें की हे सगळ्यान पयलीं कनेक्टिविटी लागून करपाचें. कित्याक ते फ्रेमा बसले जाल्यार ते भुरगे शिकतले नाजाल्यार थंयच रावतले. म्हणजे गव्हर्नमेंटा माझी मागणी आहा की पयलीं श्री पर्रेकर मनोहर पर्रेकर आशिल्लो तेणे एक स्कीम काडिल्ले जेन्ना लॅपटॉप दितालो. ते ऑलरेडी बंद केल्ले आहा. तशेंच तुमी आतां एक एंड्रॉइड मोबायल ह्या भुरग्यांक दिवपाचे आनी हे आसा ते कोणाचे आधार जातले. कितें एटलीस्ट 12,000 ते तेंचे कडेन जायना जाल्यार ते मातशी थोडे सुद्दां आधार जातले. तर माझी मागणी गव्हर्नमेंटा कडेन कशें तुमी लक्ष दिवन हेजेर काम करचें. उदक फुकट
लाईट बिलात सवलत, मायनिंग रोखडेच सुरू. सगळे बीजेपीचे वेचणुकीचे आदलेच स्टंट. हे सगळे आताच कशे करीन दिसले काय म्हणून दक्षिण गोयचो खासदार सार्दिनाचो सरकाराक प्रश्न. गोयात कायदो सुव्यवस्था सामकी इबाडल्या. केंद्राकडेन उलोवंक गरज पडल्यार आपूण येवंक शकता म्हणून मुख्यमंत्र्याक तो म्हणो. जेन्ना इलेक्शन बोगलेक पावली तेन्ना एक पावट सरकार म्हणटा मायनिंग सुरू जावपाचें आसा. 4 म्हयन्यांनी 3 म्हयन्यांनी 6 म्हयन्यांनी मायनिंग गोइंग टू रिस्टार्ट. 2 days back, Chief Minister is on record on 15th August के उदक एक मनशाक उमके लिटर फुग्याचें दिवपाचें आसा. आनी आयज वाचलें की लायटीचें कन्सेशन करपाचें आसा. These are all election stunts. As a Home Minister, law and order गोंया इतली सकयल पावल्या. मातशें पुलिसीचें मिटींग घेवन ऑल दीज जे पॉयंट्स खूंय सुबेज जाता तांचेर लक्ष घालपाक मातशें हांव सीएमा कडेन मागतां. आमची तर गरज जाय केंद्राक मेळपाक वो कितें करपाक. वी आर देर in the interest of the state. This privatization of central government. They want to bring railways, some of the railway stations, some of the roads, insurance companies. They are destroying public sector undertakings. Maybe some public sector undertaking is not doing well. Streamline it. Airports, ports. You see, few families are monopolizing this. And I think and hope that the eyes of this BJP government will open and look after the interests of the state and the people of India. महामारीत फाटले 1.5 वर्सा आदर्श सोसायटीचे कृषी मेळावे झाले ना. आता आझादी का अमृत महोत्सवाच्या निमतान सोसायटी आदर्श सदस्य संपर्क अभियान सुरू करता. सोसायटीचो अध्यक्ष प्रकाश वेळपान माहिती दिली. अभियानात सरकाराच्यो स्कीमी आणि शेतकऱ्यांचे शेतीविषयी प्रश्न सोडवपाचो यत्न. अभियान 28 ऑगस्टाक सुरू. आझादी का अमृत महोत्सव जो स्वातंत्र्य दिसाच्यान सुरवात जाल्लो आसा आनी हेजोच एक भाग म्हणून आदर्श सोसायटी आपल्याले आदर्श सदस्य संपर्क अभियान हे सुरू करपाचें आसा. जे आमचे 29,000 सदस्य आसात ह्या सदस्यांक मॅक्झिमम आमी ह्या आझादी का अमृत महोत्सवाच्या निमित्तान संपर्क करपाचो विचार आसा. आणि हेजो शुभारंभ 28 तारीख जी आसा शेनवार ह्या दिसाक केपें तालुक्यांतल्यान सुरवात करतले. वर्स पॅन्डेमीक गेले 1.5 वर्स गोंयांत चालू आसा. अदरवायज आमी आमच्या ह्या सगळ्या प्रामुख्यान 5 तालुक्यांतल्यान शेतकरी मेळावे दवरताले. आनी ज्या शेतकरी मेळाव्यांतल्यान सादारण 200 शेतकरी त्या भागांतल्यान आसताले. आमचे जे सदस्य आसात ते सॉयल टेस्टिंगाच्या बाबतींत तेंची तितली अवेरनेस ना. आनी ह्या संपर्कांतल्यान हालींच आमी जुवारी एग्रो त्यांची सॉयल टेस्टिंगाची एक योजना आसा तांचे कडेन आमी उलोवण चालू आसा. ती आमकां जर एजन्सी मेळ्ळी जाल्यार ताचे मार्फत सुद्दां मातयेचें परीक्षण हो आज अत्यंत म्हत्वाचो भाग आसा. जे केपें तालुक्या जवळ आमचे 11,000 सदस्य आसात. काणकोण तालुक्याक सादारण 10,000 सदस्य आसात. आनी 2 तारखेक अशे गुळ्यांतल्यान आनी मागीर आमी खोला भागांतल्यान बेतूल हांगा समारोप करतले. हे 16 गांवांतल्यान म्हळ्यार पयल्या भागाक 28 आनी 2 सप्टेंबराक 28 ह्या म्हयन्याच्या आनी 2 सप्टेंबराक अशे 43 गांवांतल्यान पयली फेरी सदस्यांक आमी मेळटले. प्रधान किसान सन्मान योजना ही बऱ्याच जाणां शेतकारांक तितले तो पर्यंत रूट लेवलाची पावले कडेन ना, गांवा पर्यंत पावले कडेन ताजी अवेरनेस करप. किसान कार्ड हे बऱ्याचशा शेतकऱ्यां कडेन ना.
मडगांव वेस्टर्न बायपासार एक्सिडेंटाचेर उपाय म्हण 5 कडेन ट्रॅफिक सिग्नल घालतले. आमदार बाबा शानान पुलीस अधिकाऱ्यांक घेवन सिग्नलाच्यो सुवाती पळयल्यो. रुमडेर, गोंडय, वेर्णा आनी होंडा शोरूमा कडेन सध्या सिग्नल येतले. 5वो सिग्नल CSR वरवीं मडगांव ODP लोकांक उक्तो करपाचे आसात म्हणूनय SGPDA चेअरमॅन बाबा शान सांगता. ह्यो हायवे बायपास जाल तेन्ना आमी प्रपोजल घाल्लो हिंगा आमकां ट्रॅफिक सिग्नल घालपाक आनी ट्रॅफिक सिग्नल हे रोडाक कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेका ते कॉन्ट्रॅक्टर जे आहा हेजे ट्रॅफिक सिग्नल प्लस इल्युमिनेशन हें आयज कोता फाल्यां कोता आमकां डिले जाले. कॉन्ट्रॅक्टरूय ते काम कोन्न आहलो मागीर आमी फॉलो अप कोन्न आतां तेणें पयर सांगिलां आतां स्टार्ट कोत म्हूण. हे चारूय ट्रॅफिक सिग्नल तो घालपाक आतां हे 2 दिसां भितर स्टार्ट कोतालो. आमगे पुलीस आयले, ट्रॅफिक पुलीस, हायवे इंजिनियर येयलो आहाय, कॉन्ट्रॅक्टर आले मनीस आहाय. हे आमी आतां आमी डिसायड कोताय खूंय घालपाचें कितको घालपाचें. एक्सिडेंट जाताय हिंग जाले आनी कितें जाता रोड चड वायड आहा थंय 40 मिटर रूंद आहा म्हणटरी क्रॉस जावपाक त्रास जाताय लोकांक. बरे मनशाक त्रास जाताय आनी जाणटे मनशाक तेज्या त्रास जाता. हिंगा किन्या पावता म्हळ्यार गाडी रोखडे पावताय. आतां हांवें हेजेर गेल्ले एक CSR फंडाचेर गेल्ले म्हळ्यार CSR फंडाचे हांव मुखार ते मागीर घरवटी घेतलो. आनी ती चारूय आहाय ती आमगेली हिंगा एक रुमडेर, एक गोंडय, एक वेर्ना आनी एक होंडा शोरूमा कडेन 4 आमी पयलीं कोन्न घेताय आनी 5 हाजी हांव CSR फंडाचे कोन्न. हांगा एक्सिडेंट जावपाची कमी जाता. एक्सिडेंट जावपाक कमी जाल्ले. ट्रॅफिक सिग्नल घायल म्हणटरी लोकांक वचपाकूय इजी जातलें, क्रॉसींग करपाक बरें पडटलें. हिंग एक्सिडेंट जावपाक चड चान्सीस आहाय आनी जायत लोकांगे व्यूज येयलोले की हिंग प्रॉब्लम आहा एक्सिडेंट प्रोन झोन म्हणून. सो आमी MLA को उलयलोली आनी MLA हो स्टेप आमगे मानून घेवन तें डिस्कशन करून आतां गव्हर्मेंटा कडच्यान हिंगा सिग्नल घालपाक आतां आयज इन्स्पेक्शन केलां आमी हिंग आयल्या बरें म्हूण. मडगांवचो ODP ड्राफ्ट प्लान सुचोवणी आनी हरकतीं खातीर लोकांक उक्तो दवरतले. ODP आमी पयर मिटिंगेर डिसायड केलां आमगेली ODP रिवायज करपाक. पयलीं ODP केलो तेजेर जायत्यो लोकांगे कंप्लेन येयल्ली, थोडे रस्त्याच्यो, थोडे बारीक बारीक इश्यू आहले, जायत्यो ऑब्जेक्शन येयल्लीं. ताका लागून आमी पयलू जायते फुडें गव्हर्मेंटाक लेटर केल्ली रेजोल्युशन घेवन अशें आहा आमकां रिवायज करपाक दीत म्हूण. आमकां गव्हर्मेंटान एप्रुवल दिला रिवायज करपाक. आनी पयर आमी मिटिंगेक गेला आनी आमगेलो प्रोसेस चालू आहा. ODP आमी आतां चालू जाल्या. कोणागेले कितें इश्यू आहाय आनी कोणाले कितें प्रॉब्लेम आहाय तेणें आमकां आण दिवपाची. आतां आमी स्टार्ट केला. कितू टायम पासून केलो टायम म्हळ्यार ताका 2 म्हयने दवरूंक पडटा. आतां एक पयलीं थोडे दीस दवरले आमी एक 15-20 डेज मागीर ते ड्राफ्ट हें केलें म्हणटून आनी मागीर 2 म्हयने आमी लोकांगे ऑब्जेक्शन सजेशनां ओपन दवरले. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस. बेतकी वाठारांतल्या PSCची बुन्याद 29 ऑगस्टाक घालतले. प्रियोळचो आमदार मंत्री गोविंदान सांगला बेतकेच्या लोकांक आरोग्य केंद्राचे उतर जाहीरनाम्यात दिल्ले. ताचे काम रोखडेच सुरू जातले. डिझायन तयार आसा. फुडें ताचीच CHC करतले म्हूण गोविंद सांगता. आरोग्य केंद्रात येवपी लोकांक वेगवेगळ्या सुविधांची खंय वेवस्था आसतली. PHC बेतकी हेजो पायाभरणी समारंभ 29 ऑगस्ट 2021 ह्या दिसा बरोबर 10:30 वरांचेर गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या हस्तुकी तेजो बुन्यादीचो फातर आमी बसोवपाचें ठरलेलें आसा. त्या कार्यक्रमाक आमचे आदरणीय आरोग्य मंत्री श्रीमान विश्वजीत राणे उपस्थित आसतले. प्राथमीक आरोग्य केंद्र बेतकेचें हें म्हजें एक रिनोवेशन जावचें, तेचें एक नवी परिपक्व अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलप करचें अशें स्वप्न आशिल्लें. आनी हें स्वप्न हांवें म्हज्या वचननाम्या भितर त्या वेळाचेर नमूद केल्लें आशिल्लें. हें PHC बेतकी केंद्र जें आसा तें खरें म्हळ्यार तेजी जमीनूच सरकाराच्या नांवाचेर नाशिल्लें. पयलें काम जर आमी कितें केलें जाल्यार म्युटेशन आमी करून घेतलें. ह्या बिल्डिंगे भितर, ह्या हॉस्पिटला भितर PHC नंतर आमी CHC म्हळ्यार कम्युनिटी हेल्थ सेंटरा भितर कन्वर्ट करपाचो आमचो मानस आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या PHC बेतकेचो आज डिझायन जाल्लो आसा. ह्या PHC बेतके भितर ECची आनी जें आज रुटीन आमी कितें तात्पुरतें जें आमी हेल्थ चॅकअप जो करतात तो पळयनासतना प्रत्येक जो कन्सल्टंट जो आसा तो फिजिशियन आसूं, तो मागीर गायनीक आसूं, तो मागीर ऑर्थोपॅडीक आसूं, तो मागीर ENT आसूं, इयर नोज अँड थ्रोट, ह्या सगळे जे मुख्य जे रोग जे आसात त्या हेका लागणारे डॉक्टर्स म्हणजे कन्सल्टन्सी थंय उपलब्ध आसतली. रेग्युलर घडी एखादी आसपाक शकना आतां नमूद करता, पूण अल्टरनेट डेज जे आसा तातूंत भितर आमी हें करतले.
दुसरो अत्यंत महत्वाचो विषय म्हणजे आम्ही आधुनिक म्हणजे वर्ल्ड टेक्नॉलॉजी कडेन आमी जर नजर जर मारली, एखाद वेळी एक पेशंट सामको क्रुशल आनी ताका एक स्पेशलिस्टाची गरज लागता जाल्यार आमी त्या हॉस्पिटला भितर असो तरेचो एक रूम तयार केल्लो आसा जेचे कन्सल्टन्सी ह्या हॉस्पिटलान बाकीच्यो स्पेशल जर खंयच्या एक अमेरिकेच्या शहरान सुद्दां जर एक दोतोर जर रावलो जाल्यार तो सुद्दां ताका पळोवन ताका एडवायस करपाक शकता. अशे तरेची सिस्टमूय आमी ह्या PHC बेतकेच्या केंद्रान आमी केल्ली आसात. बाकीच्यो बारीक बारीक गोश्टी तातूंत भितर एक कॅफेटेरिया जी आसात, कॅफेटेरिया ही बेतकेच्या हेल्थ सेंटरा भितर नासतली कारण जितले लोकसंख्या कारण ह्या बेतके PHC सेंटरांत कमीत कमी मिनिमम दिसाक 300-350 लोक भेट दितात. ज्या वेळाचेर इन्फ्रास्ट्रक्चर हें डेव्हलप जाता त्या वेळाचेर बऱ्योचश्यो काही गोश्टी हातूंत आमकां बारीक लोकांक ते आमकां सर्वीस मेळपाक शकता आनी ही सर्वीस आनी खास करून म्हजो प्रिय मतदारसंघ कुमारजुंवे मतदारसंघ हे बारीक आनी ग्रामीण भागांतले मतदारसंघ जेंकां थोडीशी फायनान्शियल सुद्दां येवप वचपाक ताचो वेळ कमी तांकां लागतलो म्हणूनच ही सुविधा आमी उपलब्ध करपाची तयारी ह्या PHC बेतकेन म्हणल्यार नंतर ती CHC जातली असो आमचें जें स्वप्न जें आसा ते स्वप्नाक खरी भरारी आज 29 तारखेक येता. GSIDC हें काम कन्सल्टन्सी म्हणून तें काम करतले. तेजें सगळें टेंडरींग ओपन दिवन कॉन्ट्रॅक्टर फायनल जाल्लो आसा, तेजे आमी लायसन्स इश्यू केल्ले आसात. म्हजो सोहळो जो आसा मोठ्या दबाज्यान आमी करपाचे थरलेले आसात. सबंद म्हणजे बेतकी किंवा प्रियो मतदारसंघ, कुमारजुंवे मतदारसंघ, खास करून कुंभारजुंवेचे आनी सातिस्ते विलेज पंचायत सगळे ग्रामस्थांक, साखळेचे ग्रामस्थांक आव्हान करता की ह्या कार्यक्रमाक तुमी मुजरत उपस्थित लावून सगळ्यांक आमकां जे कार्यक्रमाचो जो मुखार वचपा खातीर एक प्रेरणा दिवची कारण आमचे मेडिकल स्टाफ जो आसा तांचें जें कोविडाक जें काम केल्लें आसा तें काम तेजे आमी नोंद आनी आमी तांकां पयलूच सांगिल्लें तुमचे खातीर आमी अशे तरेचें एक हॉस्पिटल हाडटात आनी ती पुर्तता आमी करता आसतना खूबच आनंद जाता. कोविडाच्या महामारीक लागून बंद दवरिल्ल्यो खुबश्यो गजाली परत सुरू जावंक लागल्यो. ल्हव ल्हव लोकजीण परत रुळार येवंक लागल्या. वास्को कुळे पॅसेंजर ट्रेन परत रुळार धांवंक लागली म्हणून लोकांक खोस. अशीच वास्को मिरज पॅसेंजर ट्रेन बेगीन सुरू करची म्हणून मागणी. आज वास्को कुळे पॅसेंजर ट्रेन डेमो ट्रेन स्टार्ट जाल्ली आसा. तेचे आमी वेलकम करपाक सावड्डे पुढच्या स्टेशनाचेर आमी आयल्ले आसात. ही एक बरी गजाल आसा की पॅसेंजरांक बरी फॅसिलिटी मेळटा. हे जे आमचे रेल्वे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव हांकां चड देव बरो करूं म्हणटा. तशेंच हांगा आतां ट्रेनीची खूब अशी जरूरत आसा, गरज आसा. एक वास्को मिरज गाडी आमकां तातूंत बेगीन चालू करची अशी आमगेली अशी मागणी आहा. तशें कोविडाच्या टायमार अनेक ज्यो गोष्टी बंद पडिल्ल्यो तातूंत ही आमची ट्रेडिशनल जी ट्रेन जी आशिल्ली अनेक वर्सांची ती बंद पडिल्ली ती बरे पद्दतीन आयच्यान धांवपाक लागल्या आनी खंय तरी आयुश्यात आमकां सगळ्यांक परत एकदां गती मेळटा अशें हे जी ट्रेन स्टार्ट जाल्या ताचे वयल्यान आमकां दिसून येता आनी ही अत्यंत एक बरी गजाल आयचे दिसा जाल्ली आसा. उपमुख्यमंत्री आणि पेडणेचो आमदार मोठ्या मोठ्या गाड्यांनी भोंवता. लोकमत हायवेच्या फोंडकुलांनी घश्टे काडटा. गोवा फॉरवर्डाचो पेडणेचो फुडारी जितेंद्र गांवकारान पेडण्या इबाडिल्ल्या हायवेचो इश्यू केला. कोर्ट, जिल्लोधिकारी, मोर्चा सगळे करून खंय जालें. आता खंय पेडणेकार वेंचणुकेक आमदाराक बुद्ध शिकयतले. म्हाका दुःख दिसता हे पेडण्याचो रहिवासी असल्याचो. कारण कितें पेडण्या जितकी हे रस्त्याची जी विलेवाट लागलेली आसा आणि ह्या सायडीन मुख्यमंत्री 15 ऑगस्ट ह्या टायमार 15 ऑगस्टाक गेला त्या टायमार रस्ते सगळे साफ सिमेंट घालून व्यवस्थित केल्ले आसा. त्याच्या पयलीं जितके ॲक्सिडंट जाले, लोक पडटात स्कूटर घेवन, माझ्या समोरचे गजाली बरेचशे जाल्ल्यो आसात. पण म्हाका अशें दिसता की लोक जे पडटात तांकां दुखता पण ते मुख्यमंत्री वगैरे हे जे राजकारणी लोक जे आसात तांकां कांयच पडलेले ना. ते गाडयेन AC गाडयेन भोंवतात. आता हे खड्डे आहात, सर्वीस रोड जाय आसलो खंयच्या पद्दतीन तुमकां आमी सांगपाचें तेच प्रश्न पडला आमकां. कोर्टान गेले, कोर्टाची कोर्टान ऑर्डर पास केल्या FIR रजिस्टर करची म्हणून. उपजिल्हाधिकाऱ्याच्या कोर्टान गेले, ताजी ऑर्डर आसा.
वयर आमी पत्र व्यवहार करून सुद्दां तुमी जर आयकनात जाल्यार एंड मुमेंटाक जे आमचे अस्त्र आसा हे उपमुख्यमंत्री आनी आमच्या पेडण्याच्या आमदाराक सांगूनचे दिसता की येणाऱ्या विधानसभेच्या इलेक्शनाक हे अस्त्र पेडण्याचो हर एक नागरीक तुजी 1 करोडाची गाडी लक्षात दवरून करतलो. आनी म्हाका माझी सगळ्या पेडणेकारां कडेन विनंती आसा की हे 3 वर्सां जी आमी त्रास भोगल्यात आनी जो MLA ऐशो आरामाच्या गाडयेन भोंवता हे पूर्ण लक्षात दवरचे तेंच्यांनी. कारण आमी हाल भोगतात, मतदान आमी केला, खुर्चेर आमी बसयले व्हरोन, पूण तरी आसतना आमकां जी सुख सुविधा दिवपाची आशिल्ली ती आमकां मेळोंक ना. आमच्या गोंयान किंबहुना आमच्या पेडण्यान आनी आमच्या पेडणे मतदारसंघात जर आमी पळयलो जाल्यार धारगळ टू पत्रादेवी मेरेन आयज जी रस्त्यांची हालत आसा तातूंत पूर्ण जबाबदार पेडण्याचो आमदार आनी गोंय राज्याचो उपमुख्यमंत्री आसा. खोर्जुवे आणि बस्तोड ह्या रस्त्याक राखणे वणत बांदपाच्या कामाचो आमदार ग्लेनान नाल फोडलो. दोनूय कडेन राखणे वणटीक 43 लाख खर्च येता. काम रोखडेच सुरू जातले. अरुंद रस्त्याक कडेक पालसण आशिल्ल्यान लोकांक त्रास जातालो. रिटर्निंग वॉल घेतले ऑलमोस्ट अबाउट 55 meters इन लेंथ आनी हायट अबाउट 2 meters आनी ताजे उपरांत आमी एस्फॉल्टींग करून आनी ताजे भायर आमी फुडें हॉट मिक्सिंग करतात. कित्याक हांगा खूब एक मातशें डेंजरसली कितें आमचें ओंट दिसती पडटा ते कॉलेप्स एनी मोमेंट. सो तांची मागणी आसली आनी आमचे मेंबरान सावियो एक सरपंच आनी आतां सरपंच ताणें रेजोल्युशन दिवन फुडें आमी काम खरें केल्लें आसा आनी हे कामाची किंमत जावन आसा 43,21,000. फुडें वॉर्ड नंबर 2 तितूर आमी काम बी घेतलेलें आसा. रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ रिटर्निंग वॉल along road side from near Apollina Coutinho house to Shell आनी थंय बी ऑलमोस्ट 3 number of crossdrain आसा. 3 crossdrain आसा. इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आमचे उदक आसार पासार जावपाक 3 crossdrain आमी ती बांदतले कन्स्ट्रक्ट करतले आनी ताजी किंमत बीन जावन आसा ऑलमोस्ट 43,27,000. आमच्या आमदाराकूच खबर आशिना ताणें कितलेशेच इनॉग्रेशनाक नाल फोडले आनी तो आतां सारको एक्सपिरियन्स कहो जाला ताका. ओवरऑल आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीचे उलोवंक गेल्यार जायतीं कामां केल्लीं आसा. ही रिटर्निंगाचेर आमच्या सगळ्या भागाक ह्या वाठाराक लोकांक तितल्यांक फायदो जातलो कित्याक हो नॅरो रस्तो आसलो. ही रिटर्निंग जातकूच हिंगा स्लॅब येतले त्या वटेन वायडनींग जातले आनी हेजो सगळ्यांक लाभ घेवंक मेवता कित्याक हो इंटरनल रोड आहा आनी ह्या वटेनसून खूब जाण लोक पासार जाता. CZMPच्या ड्राफ्ट प्लानात कितल्योश्योच गजाली सारक्यो ना. खुबशे बांद, व्हाळ, घरां, साकव, शेतां बाटां दाखयल्लीच ना. थोड्या सुवातींनी न्हंयचे सुवातेर शिपयार्ड दाखयला. लोटलेचे टेनन असोसिएशनांनी इश्यू केला. WRDच्या प्लानार खंय सगळे सारखे आसा तेच CZMPत कित्याक ना काय म्हणून प्रश्न. ह्यो गजाली खंय जाग्यार घालच्यो. The WRD has made a plan. They have taken the trouble to visit the site and details have been collected and put on the WRD plan, but the same details have not been implemented on the CZMP plan. So we are trying to show them where the details are not implemented and to make sure that they don't override whatever is there existing. So if you are showing structures, you should show all structures, or you should show nothing at all. If you are only going to show barns and waterways and mangroves, then you show only that. When I pointed out that cross drains, box type culverts are not shown on the plan, they have told us that this points doesn't come under their preview. That means it has to looked after by the PW department. So I request the chairman of the CZMP, whoever, to depute the PWD officials and the survey department to note the cross pipes, which are very essential for regulation of water from one khazan to the other khazana. जायते शेतां आहाय थिंगा वॉटर दाखयलें उदक दाखयलेलें हें थिंगा सर तें ताका लागून आतां पूण हांव म्हणटा जर ते WRD इंजिनियर धाडले तांकां ते CZMPचे एक्सपर्ट कितें येयले नाय तेका लागून अमके प्रोस. Main objections are where Chogle and company at Washe has landfilled an area of approximately 16,000 square meters of the of Comunidad of Lotoli, and that area has been shown as a shipyard stroke jetty.
Similarly, there is a 3,500 square meter area belonging to Captain of Ports, Government of Goa, which is also shown as shipyard. The land belonging to Government of Goa cannot be shown as a shipyard. WRD ऑफिशल्स आसले तांणी तांकां बरे भशेन कॉपरेट केला आनी आमची जी सजेशन आसली तिणी सगळीं तिणी नोट करून व्हेले. सो गव्हर्मेंटा लागीं आमची एकूच मागणी जी सजेशन्स वो ऑब्जेक्शन्स आमचे गांवचे स्पेशली टेनंट्स एसोसिएशन आनी दुसरे फार्मर्स आहाय त्यांनी केल्या ती CZMP प्लॅनाचेर इनकॉर्पोरेट करची. कुडतरेचो आदलो झेडपी मॉरिनो रिबेलोन आपल्या वाडदिसा निमतान शेतकारांक हार्वेस्टिंग मशीन दिलें. पीक लुवचे वेळार मशिनां कमी पडटात. ह्या मशिनाचो थळाव्या शेतकाऱ्यांक लाव जातलो म्हणून मॉरिनो उलयलो. शेतकारांक फुडें काडपाचो वावर मॉरिनो करता ही ताची अचिव्हमेंट म्हणून प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष गिरीश चोडणकार उलयलो. बर्थडे दिसा आमी सदां कसले जाल्यार फंक्शन करताय कित्याक वी आर इन पब्लीक लायफ. सो आयज आय डिसायडीड that when we are celebrating our birthday, so we will make a function where something service to the people is defined. So we are आज आमी दोन फंक्शन दवरले. एक आमी SSC भुरगीं आख्खी उत्तरी कॉन्स्टिट्युन्सी पळाय तांकां फेलिसिटेट करता एंड अलॉंग विथ द पेरंट्स बिकॉज they have done well in their exams. आणि दुसरी भुरगीं पळय आतां नेक्स्ट इयर पळय पास आउट जातलीं तांकां एक मोटिवेशन and get oriented in that to excel in their SSC exam. आणि दुसरो प्रोग्राम म्हळ्यार वी आर लॉन्चिंग दिस हार्वेस्टर मशीन सो दॅट एक फार्मराक आनी एक सुविधा मेळटा. कितें जाता लोवपा सिजन बारबर स्टार्ट जाता आनी एज यू नो कुडतोर आमी जायत शेतांय एक पाडी ती मिशिनां आहाय ती पावनाय. सो आनी एक ऑप्शन आमी फार्मर्सां तयार केला. कित्याक एट स्टार्टींग ऑफ द हार्वेस्टिंग सिजन सगळ्यांक मशीन जाय पडटा आनी आमचो प्रयत्न आसलो आनीकूय मशीन घेवपाक सो दॅट हे आमगेले शेतकार पळय इवन एक शेतकार डजंट फील आपणाक ही एग्रीकल्चर मुखार व्हरपाक सुविधा मेळना म्हणून हे चिंतपाक आमी चान्स दवरपा नाय कोणाक. इलेक्शनाक रावपा म्हणल्यार कितें वी हॅव टू सी लॉट ऑफ फॅक्टर्स आर देर आनी एज ऑफ नाव आय डोंट वॉन्ट टू मेक एनी स्टेटमेंट बट इफ देर इज a proper opportunity, definitely I am there because we need to have different ideas and a different vision, so we can give that. हार्वेस्टिंग मशीन लॉन्च केले आसा. तेजे पयलीं तिणें वेगवेगळे क्लास करून तांकां सगळे स्किम्स प्रोवायड केल्ले आसा. मागीर द मोस्ट निग्लेक्टेड सेक्टर एग्रीकल्चर. एक्चुअली गोंयांत एक टायम आशिल्लो की एग्रीकल्चर सेक्टराचो GDP ग्रोथ जे कॉन्ट्रिब्युशन करताले nearly 15 to 20%. But over a period of time, it has come down, and our total GDP contribution from agriculture sector is just 7 to 8%, and hardly 15% to 20% of our population is engaged in agriculture. And there's other problem is the unemployment. आणि आमी सगळ्यांक भायल्यान हे हाडटात. आमी आमच्या मायक मदराक विसरले आनी म्हाका दिसता आमचे बाकीचे खूब राजकारणी आनी आमचो बर्थडे बॉय रिबेलो आमी बरी अचिव्हमेंट हें केल्ली आसा की फार्मर्सांक प्रमोट करपाक. आमच्या GPCC सेक्रेटरी आनी बरें काम लोकांचे करीत रावचें आनी जो कांयच अपेक्षा घेवनासतना काम करता ताका देव वेसांव घालता आनी ताका देव ताचे आसा तेज्या वयले पोजिशनाचेर व्हरून बसयता. देव बरें करूं. हे बुलेटिन इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक लायव्ह फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक पेज, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. 4 चौकात मास्क घालात, विस्कळ भोवात, सॅनिटायझर वापरात, वाशिनाचे 2 डोस घेयात. बी प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.